Like, subscribe, and get notified. 125 वर्साचो सप्ताह येतलो म्हणटा तो आज सुरू जालो 12:30 वरांचेर आमच्या घरच्या देवाक आमी पयलीं श्रीफळ दाखयतात आनी ते श्रीफळ व्हरून थंय आमी देवा समोर स्थापन करतात. तो एक वर्सभर ते श्रीफळ थंय उरतात. तो हो जो सगळो धार्मीक भाग आसा हो आमचे आजे देवळाचे पुरोहीत आनी म्हजे बंधू प्रशांत जोशी आनी तो नाल्ल आतां देवा समोर दवरून आनी भक्तिभावान ताची स्थापना करून आनी आमच्या गजरान भजनाच्या गजरान आमच्या 125व्या वर्साचो सप्ताह सुरू जाल्लो आसा. अंदू आमी 125 जातली म्हूण सगळे म्हणटाले आनी ताच्या फुड्यान जोरान तयारी केल्ली आसा. ती म्हाका दिसता न्हू खूब बरे तरेन यशस्वी जातली, कित्याक भायर स्टॉल्स जे पडले आतां फेरी जी आसता आमची ती इतलेच उत्तम तरेन सगळी कडेन पडिल्ली आसा आनी गर्दी आतां सुरू जाल्ली आसा. तशेंच जे धार्मीक भाग जो आसा तो 3 दीस आमी हांगा धार्मीक कार्य केलें आनी आतां आमचो नाल्ल दवरून आमी सप्ताची सुरवात केल्या, भजनाची सुरवात केल्या. 24 तास आतां अखंड भजन जातलें आनी गांवांत जे आनंदाचें वातावरण जें सद्या तयार आसा तें पळोवन म्हाका दिसता खरेंच कोणें सगळ्यांनी येवन तें पळोवचें आनी सामकें आनंदमय वातावरण आसा. 125 वर्साचो सप्ताह लक्षांत करपा खातीर आमी अनेक प्रयत्न केले. त्या प्रमाणे सप्ता खातीर एक नवो लोगो तयार केल्लो आसा आनी तो लोगो सगळी कडेन प्रसिद्ध केला. 3 दिसाचे बैठको देवा समोर 3 दिसाच्यो बैठको जाल्यो. 3 दिसाचे धार्मीक कार्य जाली, हांगा होम हवन जालें आनी आज सांजचे गांवांत आमी 3 मंच तयार केल्ले आसा. ताका 3 बरे माटोळी घाल्ले आसा. थंय प्रत्येक आमचे 6 पारवाले आसा. ते प्रत्येक पारवाल्याचे थंय बैठको जातल्यो संगिताच्यो. 6 ते 9 आनी 9 ते 12 सगळ्या हांगा सप्ताक येणाऱ्या सगळ्या लोकांनी ताजो आस्वाद घेवचो दर वर्सा लोक घेतात. ताचे बरोबर आमचे पार येतले. जे पार आतां सादारण 3 वरांचे दनपारां सुरू जातले ते फातोडेर 3 वरां पर्यंत 6 पारांचे देवळान आगमन जातलें. हिस्टॉरिकल आनी इतिहासीक दीस, कित्याक 125 वर्सां आयज आमच्या सप्तकाक पूर्ण जाता आनी खरेंच बरें दिसता. आमी ल्हानपणांत जेन्ना सप्तक आसतालो तेन्ना आमी खाली भोंवताले, आमकां खबर नासलें खंयचो दीस येयलो कितें येयलो, पूण आयज खरेंच आनंदान जाता. कित्याक बाबा ही सप्तकाची फेरी जावन दामोदराचें स्थान जावं आयज 125 वर्सां जालीं आनी सगळे भावीक जे वास्कोसून आसून नाजाल्यार गोंयकार आसून सगळ्यांक म्हणटा उनवणीत परबी दिता पयलीं चोकार. आनी आमी खुबशे कार्य ह्या सप्तकाक कोणाक खंयसरूय कांय त्रास जावपा ना तशें आमी कार्य सुरू केलेलें आहा. प्रत्येक स्टॉलान आमी आमचे बॅगांय दिलेलीं आसा, कित्याक आमी प्लास्टीक फ्री एवरी टायम सांगता पूण आमी प्लास्टीक बॅगां दिनासले, पूण ह्या टायम आमी तांकां प्रोवायड पासून केलेली आहा बॅगां. हांव तुमच्या माध्यमान सांगता बाबा सप्तक हो आमचो सगळ्यान व्हडलो सप्तक आनी हो वास्को सिटीन जाता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता बाबा आतां 7 दीस आमची जी फेरी उरतली त्या खातीर जे 4 व्हिलर जे वाले आसा जे वास्को सिटीन येता तेंच्यांनी एक 7 दिसां खातीर खंय तरी आपणाची 4 व्हिलर बंद दवरून 2 व्हिलरान तेंच्यांनी मातसो हें करचो, कित्याक लोकांक जेन्ना फेरयेक भोंवता तेन्ना खंय त्रास जावचो न्हू. आनी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी सगळे बरे भशेन जावचे इतलेंच मागता. देव बरें करूं. Watch on Herald TV.